ओके, लोकसभाचो आवाज आनी लोकसभाचो निवडणूक लागीं पावता पावता ऑलमोस्ट एक वीक उरला आनी आयज आमी चर्चिल आलेमो फॉर्मर MP, फॉर्मर CM आनी फॉर्मर MLA ऑफ बेनावली तेच्या घरा येयलेले आसा. इतले दीस चर्चिल आउट ऑफ स्टेशन आशिल्लो, आयज परतो गोंयांत येयलेलो आसा. चर्चिल बाबा इतले दीस तुमी नाशिल्ले, कारण कितें? अवे फ्रॉम लोकसभा इलेक्शन्स ऑर पर्सनल काम? ना कितें जाला प्रॉब्लेम हांवें कॉमेर्स जालें न्हू एलर्जी कॉमेर्स जाली आमी खंय आपय न्ही हांवें म्हणलें आमकां आपय जालें आनी आमी कितें जायना हांव गाडयेन डेली गेलो म्हणटा काम तुज्या कामाक गेलो. हय पूण कोण आपयना म्हणटा तूं? आमी काँग्रेस आपयना काँग्रेस आपयना. आपयना तुमी आपयलेले जाल्यार काँग्रेसा बरोबर ऑफकोर्स ऑफकोर्स कित्याक म्हगे सारकें म्हगे वोटूच सेक्युलर न्हू. हां, सो सद्याक इलेक्शन पळयत जाल्यार चर्चिल फुडें आसतलो, खंयच्या सायडीच्यान आसतलो? हांव म्हगे वोट काँग्रेस घालतलो. तुगे वोट काँग्रेस आसतलो, पूण दुखता म्हज्यान की काँग्रेसान तुका खंय आपोवंक ना म्हणून. हांव 2 पाट MP मरे 2 पाट MP हांव 1 पाट MP हांव माय ओन सेल्फ MP हांव चर्चिल आयले म्हणून आनी लोकांचे MP हांव लोकालो हांव मनीस लोकालो सदांची. लोकांन म्हाका त्या टायमाचेर निवडून दिला 75,000 कितें वोटां लीड गेले एजोड फादरा कडेन. मागीर म्हाका काँग्रेसीन आपोवन येयलो, काँग्रेस जॉयन जालो. दुसरे पाटी हांव म्हाका बसयलो तेन्ना 60 वाटांनी वतांची गेलो हांव आंगले कडेन 2 पाट MP हांव 2 पाट MP जावन म्हाका आखो सावता लोक म्हाका सगळो अडकत न्हू. सो म्हाका आपयलें ना कितें पळय जालो सांग म्हाका. सो तूं आपोवंक ना म्हणून बेटर म्हणून जालो, तूं आपूण गेलो आपणाचें काम करता. म्हाका आपयलें कोण आपयलें काँग्रेसी आपयलें मागीर कितें करतलो. सो सद्याचें सिट्युएशन लोकसभाचें कशें पळयता? हांव सांगूंक शकना न्हू. हांव आनी म्हाका आपयलां म्हणून हांव आनी तितून इंट्रस्ट कित्याक कितें गेला चड. बाबा कोण निघता की हांव जिखपाक गेलो ना. कोण जिखता जिखतलो न्हू. आनी 1 वीक आसा, तूं सद्या गोंयांत आसा. फाल्यां समज तुका म्हणजे पब्लीक मिटिंगेक किंवा चर्चील वयतलो. आतां सद्याक आनी 1 वीक आसा, कॅम्पेनींग आसा अजुनूय. फाल्यां चर्चिलाक म्हटलें म्हाका भाणाले मिटिंगे आपयलें ना म्हणटकूच तेन्ना हांव मुगे क्वेश्चन्स भाणाले मरे भाणाले क्वेश्चन्स म्हाका आपयलें जाल्यार हांव दुसरे कडेन कित्याक वयतलो सांग रे म्हाका. आमदार म्हणटा रे म्हाका भाणाले लोकां हितून मुगा तो म्हाका खंयच्या उपसा हांवें हें पासून सांगलो मरे म्हाका भाणाले लोकां उपकार जाता ना. हांव भाणाले लोकां लागून हांव आयज खंय सेम जालो आनी भाणाले लोकांक म्हाका जाय जाय दितालो बाबा तूं कित्याक ना मिटिंगे म्हाका आपयलें ना मिटिंगे. सो हें सगळें जालें हितून चर्चील आपणाचो वोट मारतलो आनी घरा येतलो. हांव काँग्रेस ना त्या दिसा म्हणटा उरलेलें आनी काय ना. आनी हांव सगळो हांव कित्याक जातलो म्हाका आमचें हें कोच ना न्हू पळय ना. काँग्रेसीन लिडर जाले कितले आमचें कोण थंय बीजेपीन 2 पाट MP जालो मनशा तरी आपयनाय जाल्यार काँग्रेस आमचें कोंतो ना जालें ना. बीजेपीन आपयलो तुका कॅम्पेनींगाक? हांव बीजेपीन आपयला हांव वयना म्हाका आपयला ना हांव वयना कित्याक हांव BJP ना म्हणटा ना हांव BJP ना म्हणटा हांव केन्ना BJP जॉयन जालो म्हाका पारेकार तेजो हांव भायर रावन मिनिस्टर करता मरे. हांवें घरा मिटींग गेल्ली हें सगळें आयना घरा मिटींग गेली आरे बाबा भायर रावन मिनिस्टर करता कितें करपाचें सगळें मात तूं वच मिनिस्टर जावं दगतीक जावं जें केलें हांव जावना मिनिस्टर. हांव केन्ना BJP जॉयन जाला BJP थोडे जॉयन जावन बाबा म्हणलें आज काँग्रेस MP जावन गेले पूण हांव केन्ना जालो ना. हांव केन्ना जॉयन जालो BJP कळ्ळें न्हू. सो नेक्स्ट 7 days कितें चर्चील कितें पॉलिटिक्स काय ना? हॅपी विथ युअर फॅमिली? हांव म्हगे वोट आमगे फॅमिली वोट सर काँग्रेस. हां, वोट मात्र घरा येता. ओके आरे आमकां तरी आपयलें आमी कोण ना जाल्यार आमी कितें हें करतले तूं म्हाका सांग मरे. ओके थँक्यू. 2 टायम मेंबर ऑफ पार्लमेंट हांव आमची तरी कोण ना काँग्रेसीक जाल्यार आमी करूंक शकता. म्हाका पयले दिसा हेणें फोन केल्लो कोणें तुगेलो कॅन्डिडेट आतां कोण कॅप्टन विचारसान हांवें म्हणलें कॅप्टन डोंट वरी हांव आहा तुजे बराबर. कॅप्टनाक सांगलें? हय हांव म्हणलें हांव दिली हांव म्हणलें येतरी हांव तुमकां मेळटा. मागीर हांवें कॅप्टनाक फोन केलो कॅप्टन फोन मेळना. तुवें फोन केलो कॅप्टन? हय काणा ओके त्याच म्हयन्याक हांव एक कडेन सांगलें आसतलें.